शुक्रारा मडगांव फातोडेच्या रवींद्र भवनात मीना बाजाराचे प्रदर्शनाक सुरवात जाली. हे प्रदर्शन 10 ते 26 तारीख मेरेन चलतले. हे प्रदर्शनाचे उक्तावण समाज वावुरपी केतन भाटीकारांच्या हस्तुकीं जालें. प्रदर्शनाचो लाव घेवपाक सगळ्यांनी मीना बाजाराक भेट दिवची अशें आवाहन तांणी ह्या वेळार केलें. पयलीं म्हळ्यार हांव कॉंग्रेच्युलेट करता राजन भाई तालकाक, कारण सुंदरशे आर्ट, क्राफ्ट आनी बरें कल्चर अख्खे हे भारत देशाचे हांगा हाडिल्लें आसा आनी एक गजाल बरी दिसता पळोवपाक की विविध भागांतल्यान भारत देशांतले लोक हांगा आयल्यात. प्युअर ब्रासा पासून बरे डायटरी प्रोडक्ट्स, भुरग्यांक नॉलेज वाडोवपा खातीर बरी बुक्सां पासून खेळणें आनी त्याच प्रमाणे महिलां खातीर आमी वुमन एम्पावरमेंट म्हणटा जाल्यार खरी गजाल पळोवपाक बऱ्या क्वॉलिटीचे कपडे, बऱ्या क्वॉलिटीचे शाल, बऱ्या क्वॉलिटीचे बॅग्स, पर्सीस, त्याच प्रमाणे किचन आयटम्साक गरज पडिल्ली बरी ग्लास प्लेट्स, ग्लासीस आनी खुबशे विविध हांगा आयटम्स बऱ्या क्वॉलिटीचे हांगा आयिल्ले आसात. हांव ह्या मिरा बाजार जो 26 मे पर्यंत आसा तांचे सगळ्यांचे कॉंग्रेच्युलेट करता. आमचे विजय बाबा कॉंग्रेच्युलेट करता आनी समस्त गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता की ताणें हांगा येवचो, कारण तसोच अ, अ, धंदो तांचो सगळ्यांचो वाडटलो आनी सुंदर तरेन हे सगळे मांडिल्ले आसा आनी परत एकदा गव्हर्मेंटाक आनी त्याच प्रमाणे राजन भाईक हांव मना काळजाच्यान आभार मानता. स्टॉल है कि कहाँ से है और कितने तारीख से स्टार्ट हुए? हाँ, आज हमने मीना बाजार बोल के एग्जीबिशन स्टार्ट किया है. ये ऑल ओवर इंडिया से आया हुआ है. ये आके कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक सारे स्टेट से लोग आए हुए हैं. बिहार, यूपी, कश्मीर, दिल्ली, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्रा, कर्नाटक, तमिलनाडु, ये सारी जगह से सारा मटेरियल आया है. ये मटेरियल क्या है, सारे ये लोग मैन्युफैक्चरर है. ये खुद मैन्युफैक्चर करके सेल करते हैं. हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आके इनको इनका बिजनेस कराएंगे तो इनके लिए भी थोड़ा आसानी हो जाएगी और इनका भी घर परिवार आसानी से चलेगा. पहले बार आया क्या इसके ये पहले? हमने दूसरी बार हम कर रहे हैं. कैसा रिस्पॉन्स है तुम पहली लोग? बार में बहुत अच्छा आया था. सबका धन्यवाद करता हूँ मैं. पहली बार में बहुत अच्छे से रिस्पांस दिए थे सब लोग, तो फिर से ऐसे ही इन लोगों का बिजनेस हो गया तो ये लोग खुश हो जाएंगे. ये 26 तक चलेगा, पूरा 17 दिन का एग्जीबिशन.